Welcome back to Ingoa News. A landslide occurred near the Church View building below the High Court in Panjim, impacting severely adjoining houses. Authorities are assessing the situation to ensure the safety of residents in the affected area. केन्ना पडले केन्ना जाले काल रातचे 2:30 जाले आमकां आमी न्हिदलेली मागीर उठली पळयत जाल्यार हांगासर ओन कोसळ्ळेली प्लास्टीक ओणत कुसळ पडलेली हय हय कितें डॅमेज जालें तुमच्या घराक मातशें क्रॅक केल्या भितरल्या सायडीतले खंय पडटा एक्झॅक्टली हे पणजे पडटा पणजे चर्चीच्या सायडीन चर्च व्यूवाच्या चर्च व्यू बिल्डींग आसा पळय ते ऑपोजीट पडटा सारकें हे आतां सगळें स्लायड जालां ते हेका वॉला खातीर घातलेलें कितें बरयल्लें तुमी ना ना काय ना सो आतां तुमी कळयतले हय हय लेटर बिटर करतले आमी डॅमेजीस म्हणजे क्रॅक येयला घराक हय हय फक्त वॉलाक क्रॅक येता इंटरनल ओके कितली घरां आहा तर हांगासर एकूच हे तुमचें नांव कितें म्हटलें प्रज्योत चार्य प्रज्योत चार्य ओके तुम्ही आता MLA बी कळयतले हय लेटर करतले आनी सगळ्यांक कळयतले ओके व्हडले मेजर डॅमेज ना न्हू ना फक्त आनी भंय दिसता की आनी पडत म्हणून हय हय हे सगळे देंवलेले आसा सारकें